नमस्कार. खरं म्हणजे चतुर्थीचे सण सगळ्या घराघरांनी गणपती येतात. गणपती हातचे वरचे पडतात. लोकांची म्हणजे पाहुणे पैकी भरपूर येतात कितें कितें. पण ही आमची पेडण्याच्या रस्त्याची दुर्दशा. हे कितें हेचे आन्सर खंय आसा ह्या आमदाराकडे? आसा काय ह्या आमदाराकडे आन्सर? संपूर्ण रस्तो हयसून आमचो कोरगांव ते हरमलपर्यंत एकदम खराब जालेलो आसा. खंयच कितें. आनी मजा म्हणजे तेतूर थोडे हे घातले, फातर घातले आनी भितर माती घातले. त्या फातरान माती घालप म्हणजे आनी कितली हेची कितें विचारसरणी आसतली. सो म्हाका तरी दिसता आमच्या ह्या गणरायान तेजी बरी पुजी दिवची आनी रस्ते आमचे बऱ्याच करून दिवचे.